फाल्यां आमी 78वो भारताचो स्वातंत्र्य दिन मनयतात. तुमकां सगळ्यांक इन एडवान्स स्वातंत्र्य दिनाची उनवणीत परबी. आनी त्या दिसाच्या पयले दिसाक हांगा मल्टीमिडिया एक्झिबिशन, PIB, कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशन, DRDA अशा सगळ्यांनी मिळून एक अत्यंत बरें प्रदर्शन आयोजीत केल्लें आसा. त्या प्रदर्शनाक आमचे बरोबर आसा DRDAचे डायरेक्टर आमची बाय दिपाली नायक, आमचो UISP बाब कदम, UISP आमचो RPFचो बाब फ्रांसीस, आमचो PIBचो डायरेक्टर बाब नाना मिश्रा, बाब आमचो कोकण रेल्वेचो PRO डायरेक्टर आमचो बबन घाटगे, बाकीचे सगळे ऑफिसर्स PIBचे, कोकण रेल्वेचे आर्टिस्ट, त्यांनी ह्या रांगोळीच्या फंक्शनाक आज पार्ट घेवन बक्षिसां जोडल्या. आनी पत्रकार भाव म्हणजे मोगाळ भावांनो आनी भयणी एक अत्यंत बरें एक्झिबिशन हांगा सगळ्यांनी पुढाकार घेवन हांगा आयोजीत केल्लें आसा. म्हणून पयले फावटी हांव तांचें अभिनंदन करता, कारण हें मल्टीमिडिया एक्झिबिशन तुका सारकें आमकां पळोवपाक मेळटा. भारताक स्वातंत्र्य मेळ्ळें अशें म्हणटात की अहिंसक मार्गान मेळिल्लें एकमेव स्वातंत्र्य हें भारताचें. पूण लोकांनी 15 ऑगस्टाक 14 ऑगस्टाक जे फेस केलें बॉर्डर एरियांनी, ताजें एक्चुअल एक्झिबिशना भितर आमकां फोटोग्राफ्स पळयल्यार आमच्या लक्षांत येता की कितल्या लोकांचो सॅक्रिफायस जाला, कितल्या लोकांनी त्याग केला, कितले लोक भायल्यान हांगा आयल्या निर्वासीत म्हणून आनी कश्ट काडून आज आमकां वयर सरिल्ले पळोवपाक मेळटा. आमकां ते एक्चुअली घटना पळोवपाक मेळूना, पूण फोटोग्राफ्सांतल्यान आमच्या लक्षांत येता की कितें परिस्थिती थंय आसा ती. आतां आनी दुसरी भारताचें स्वातंत्र्य मेळटकीर भारतान कितें कितें खंय खंय कितें केलां ताजें थोडे दाखयल्या फोटोग्राफ. नवे जे कायदे बदलल्यात ते नवे कायद्याचेरय तांणी एक्झिबिशन केलां. आनी कोकण रेल्वे कशी स्थापन जाली, कोकण रेल्वेन कितें अचीव केलां तेंय तांणी दाखयलां. आनी अत्यंत एक लोकांक नॉलेज मेळपा खातीर एक बरें एक्झिबिशन केलां. म्हणून हांव PIB, आमचे कोकण रेल्वे आनी डायरेक्ट DRDA हांचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता की एक बरो तांणी कार्यक्रम स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्यान आज हांगा घडोवन हाडला. आमी जाणात की कोकण रेल्वे हे सामकें कोकण आनी गोवा, कर्नाटका, केरला ह्या 4 राज्यांक जोडपी म्हणजे एक अत्यंत म्हत्वाचो दुवा म्हणजे कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशन. म्हाका उदरे याद जाता की त्या काळात जेन्ना फॉर्म केल्ली त्या वेळाचेर जॉर्ज फर्नांडीस, मधु दंडवते हे सगळे, मधु दंडवते हो कोकणांतल्यान आशिल्लो खासदार, आनी तांणी त्या वेळाचेर ती कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशन म्हणून स्टार्ट केली. आनी आज ताजो विस्तार जाला. आज येदी व्हडली नेटवर्क तांचें तयार जालां. म्हणजे आतां ट्रक सुद्दां ते रेल्वे वेल्यान व्हरतात, रो सिस्टीम केली तांणी. आनी अशें बऱ्या प्रमाणात आज कोकण रेल्वेचें काम चलता. आतां हे मडगांव स्टेशन ते ब्युटिफाय करतात, नवे नवे कार्यक्रम तांचे आसात. हातूंत भितर पार्किंग लॉट आसा, त्या भायर आतां मुखार तांचे म्हाका दिसता हांगा आनी कितें कितें येवपाचें आसा. तांणी आर्किटेक्ट अपॉयंट केला, कन्सल्टंट अपॉयंट केला. आनी हें स्टेशन हे जशी भायर स्टेशनां आसा तशे अमृत महोत्सवी कार्यक्रमा निमित्यान जी स्टेशनां घेतल्या तातूंत भितर मडगांवच्या स्टेशनाचो पार्टिसिपेट आसा. आनी एक थोड्या वर्सां भितर तुमकां मडगांव स्टेशनाचें टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. हें स्टेशनूय डिजायन केल्लें वर्ल्ड फेमस आर्किटेक्ट चार्ल्स कुर्रिया, आनी हें स्टेशन सुरवातेच्या काळांत डिजायन केल्लें, ताजोच आमकां एक पळोवपाक मेळटा. आनी हांव परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता एक बरो कार्यक्रम आयोजीत केल्या बद्दल. आनी तुमकां सगळ्यांक स्वातंत्र्य दिना निमित्त म्हज्यो शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं. सगळ्यांची नांवां घेना सर. आनी ऑफ द डेज मानेस्त म्हज्यो भयणी, पत्रकार भाव आनी सगळे तांचे स्टाफ ह्या ज्या एक्झिबिशनाच्या उद्घाटना खातीर आनी इंडिपेंडन्स डेचे औचित साधून 14 ऑगस्ट हांगा आमच्या गृहिणी खातीर, भयणी खातीर कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन आनी ब्रॉडकास्ट ब्युरो ऑफ इंडिया हांच्यांनी केल्ले ह्या फंक्शनाक म्हाका खूब तोखेपाचें दिसता. कित्याक तर आमच्या भयणींक तांणी प्लॅटफॉर्म दिला आनी तांणी सुंदरशी सर प्लॅटफॉर्माचेर रांगोळी काडलेली आसा आनी तांणी हांगा आपले प्रोडक्टूय मांडिल्ले आसात. आनी जेन्ना आमी फोटो पळयले, उदकावत केले आनी फोटो पळयले तेन्ना आमकां आमच्या
पूर्वज म्हणजे आमचे जे भाव आसात इंडियन्स तांणी कितले त्रासान आनी कितले हाणें आमकां इंडिपेंडन्स मेळोवन दिला ते आमी सांबाळून दवरपाक जाय आनी अशीच प्रगती करत रावपाक जाय अशें आमकां दिसलें. आनी सर ह्यो यादी पळयते की आमकां दिसता आमकां सोंपेपणान इंडिपेंडन्स मेळना, तर खूब त्याग आनी खूब सॅक्रिफायस आनी खूब कश्टान आमकां मेळिल्ली आसा. ताजी सोबीतकाय आमी सांबाळून दवरपाक जाय आनी महिला सशक्तीकरण हाजे खातीर आमकां दिल्या बद्दल रियाज बाबू, नाना मेश्राम सर आनी गाडगे सर हांणी सदांच आमकां प्रोत्साहन दिल्लें आसा. हाजे खातीर हांव तांचे ह्या व्यासपिठा वयल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशीच तुमकां म्हजी साथ मेळटली. कितेंय आसलें जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें. आय वील बी अवेलेबल टू युअर दीस अँड आवर विमेन वील बी पार्टिसिपेटींग इन इट. म्हणजे आमच्यो सगळ्यो बायलो सुद्दां तुमकां तेंको दितली आनी फुडें सरतली. थँक्यू व्हेरी मच. आय टेक दीस ऑपॉर्च्युनिटी टू थँक ईच अँड एवरी वन. थँक्यू. मानादी मडगांवचे आमदार हेर मानेस तुमी एक सगळे जाण हांगा आयिल्ले ह्या एक्झिबिशना खातीर आनी हातून ह्या एक्झिबिशनाचें मेन हें म्हळ्यार पार्टिशन ऑर्डर जे जाल्ले की आतांच्या जनरेशनाक कांय खबर आसचें ना. तांच्या म्हायती खातीर हें एक्झिबिशन खूबच उपयोगी पडटलें. इंडिपेंडन्सा खातीर कितले आमकां त्रास जाले त्या वेळार तें सगळें कळून येतलें. तशेंच भारतीय न्याय संहिता हाचेर एक एक्झिबिशन लायलां. सगळें लावन मेन जिस्ट इम्पॉर्टंट पॉयंट्स आसात ते कवर केले. हे जे एक्झिबिशन आहा इट वील बी वेरी मच यूजफूल फॉर द यंग जनरेशन. दीस इज ओपन फ्री एंट्री इज देयर एंड इट्स ओपन अप टू 18th of August. I would request all the citizens of Margao and Goa to witness this exhibition. Thank you. Good morning, everybody. We are here at the multimedia exhibition organized by Central Bureau of Communication, Government of India, in association with Konkan Railway. On the occasion of Independence Day, we all know that we're going to celebrate our Independence Day tomorrow. And everywhere across the country there are such programs being conducted by Government of India and CBC in association with different organizations. Here we are glad to have our Honorable MLA Sri Digambar Kamath, who was so gracious to accept our invitation on behalf of Central Bureau of Communication and Konkan Railway. I heartily welcomes you, sir, for accepting our invitation and gracing this occasion. We are so thankful to you. I welcome him on behalf of CBC and Konkan Railway. We also have here with us a representative from Konkan Railway and Project Director DRDA South Goa, Srimati Deepali Naik Madam, who has been so helpful in reaching out to the women members of self-help groups in South Goa, for whom we also had conducted a Rangoli competition in the morning. The prize distribution of those competitions will be held at this function with the hands of our Honorable MLA at the end of this program. We also have representatives from Police Department, South Goa and RPF, Konkan Railway. I welcome all our chief guests, all our distinguished guests to this program, and lastly but not the least, and we are glad that you all came over and graced this occasion. All the members of the self-help groups in South Goa and the public and especially the media people, we are so glad that you came over and graced this occasion. दिसाचे मल्टीमिडिया एक्झिबिशनचे हांगासर आयोजन केल्लें आसा आनी ह्या आयोजन सत्राच्या उक्तावण सोहळ्याक तुमी सगळे जाण हांगासर उपस्थित आसा. आमच्या वेदीचेर आसा आमच्या गोंय राज्याचे माजी मुखेलमंत्री आणि विद्यमान आमदार सन्माननीय श्री दिगंबर कामत, श्री बबन गाडगे, कोकण रेल्वे डेप्युटी जनरल मॅनेजर, श्री नाना मेश्राम, PIB डायरेक्टर, गुरुदास कदम, DYSP, तसेच श्रीमती दीपाली नाईक, प्रकल्प संचालक, DRDA. सगळ्या लागीं मागता की सुंदर व्यासपीठा खातीर एकदा जोरदार ताळयो जावं. खूप खूप देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. आणि आता सगळे सन्माननीय आमचे मुखेल सोयरे आणि हे सगळे मानेस्ता हांव विनंती करता, रियाज बाबू इन्फॉर्मेशन ऑफिसर आणि